नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, बर्च ट्रॅजेडी जावन साधारण आता 1.5 म्हयनो उलटून गेला आणि ह्या ट्रॅजेडीचे जो आउटकम आसा तो कितें असो जेन्ना प्रश्न विचारता तेन्ना ताचें उत्तर तशें शुन्य येता. ज्या लोकांचेर कारवाई केल्ल्याचें सरकार सांगता ती कारवाई अर्दकुटी आसा. ज्या लोकांक एरेस्ट जाल्या ती एरेस्ट सुद्दां एक प्रोसिजर म्हणून एरेस्ट आसा अशें दिसता. आनी बाकीचे जे कांय एक्शनी जाल्या, कोणाक सस्पेंड केल्या आनी एका कोणाक डिसमीस केला, हें जर सगळें पळयलें जाल्यार 25 लाखांचो जीव गेल्या उपरांत कारवाय फक्त इतलीच जाता काय कितें असो प्रश्न सध्या उपस्थित जाला. ह्या सगळ्या प्रकरणांत जेन्ना ह्या प्रकरणा कडेन आमी पळयता तेन्ना हातूंत खूब मोठे म्हणजे जे पडल्याच्या फाटल्यान कांय मोठे जे कितें कांड आसा ते कांड हे सरकाराकूय खबर आसा, लोकांकूय खबर आसा आनी जाणी तें केलां तांकांय खबर आसा. पण ते फुडें हाडपाची कोणाची तयारी दिसना. हो प्रश्न फक्त बर्च ह्या नायट क्लबाचो ना. हो प्रश्न कोस्टल बेल्टांत ह्या अशा कन्स्ट्रक्शनाच्या निमतान, अशा इल्लिगॅलिटीच्या निमतान, अशा अतिशय चुकीच्या पद्दतीन, अतिशय गैर पद्दतीन जे कायदे मोडून कोणाचे तरी कल्याण करपाचे जे प्रयत्न आसा ते सरकारा कडल्यान, सरकारी अधिकाऱ्यां कडल्यान आनी भ्रश्टाचाराच्या त्या मार्गाच्यान हाचेर सध्या लोक प्रश्न विचारपाक लागल्या. बर्च ट्रॅजेडीत जर कोणी विचारलें कोणाक जर सगळ्यांत जबाबदार कोण जाल्यार खुबशे जाण आसा, पण पयली जबाबदारी जर कोणाचेर एक थोपपाची जाली जाल्यार ती पयली पंचायत डायरेक्टरेटाचेर थोपची पडटली आनी पंचायत खात्याचेर थोपची पडटली. आतां पंचायत जेन्ना पंचायतीचो सेक्रेटरी हो जेन्ना एखाद्या अस्थापनाक परमिशन दिता, ते मागीर कन्स्ट्रक्शनाचें परमिशन हें पंचायतीकच दिवचें पडटा. तें दिता आसतना खुबशे प्रोसिजर आसता आनी हे प्रोसिजर फक्त सेक्रेटरी करता अशें ना. पंचायत मंडळ करता, मागीर ते सेक्रेटरी फुडें ते ताची अंमलबजावणी करता आनी उपरांत ते पंचायत संचालना कडेनूय पावता. आतां ह्या प्रकरणांत सरकारान जर सगळ्यांत पयलें काम कितें केलें, बर्चे प्रकरण जाल्या उपरांत 25 लोक मेल्या उपरांत तो जो सेक्रेटरी आसा ताका पयलीं सस्पेंड केलो. सरपंचाचेर आरोप जाले सुरवातीकच की सरपंचान तें दिलें म्हणून, पूण सरपंचान जेन्ना सांगलें की आमी ताका डेमोलिशन नोटीस काडिल्ली आनी पंचायत संचालनालयान ती आडावन दवरली. आतां ह्या प्रकरणांत जर सेक्रेटरीचेर कारवाय जाता खंयच्या कारणा खातीर पयलीं दिल्ली बी म्हणून, जाल्यार डेमोलिशनाक स्टे दिवपी पंचायत संचालनालयान ताचे अधिकारी तितले जबाबदार आसा. मागीर सेक्रेटरी डिसमीस जाता आनी संचालनालयाची जी डायरेक्टर आसा तिचेरच फक्त सस्पेन्शन कित्याक, ती डिसमीस कित्याक जायना असो प्रश्न आतां उपस्थित जाला. दुसरी गजाल, हें खातें सांबाळपी जो मिनिस्टर आसा मॉविन गुदिनोचें नांव हें सरकार खंयच्याच पद्दतीन घेवपाक पळयना. तें कित्याक? सादी रेल्वे दुर्घटना जाली जाल्यार लाल बहादूर शास्त्रीन राजिनामो दिलो. अशा कितल्याशाच लोकांनी अशा ट्रॅजेडीच्या वेळार अशे मंत्र्यांनी राजिनामे दिल्या. गोंयांत सुद्दां कांय जाणांनी ह्या पयलीं राजिनामे दिल्ले आसा. पण मॉविन गुदिनो जणू काय आपूण त्या हातूंतलो न्हीच अशें भासून सध्या सुशेगाद वावुरता आनी ताचें नांवूय कोण घेना. निकतेच जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनांत विरोधी पक्षनेतो युरी आलेमान होच प्रश्न उपस्थित केल्लो की मंत्र्याचेर एकावंटेबिलिटी कित्याक तुमी लादना किंवा मंत्र्याची एकावंटेबिलिटी तुमी फिक्स कित्याक करना. मंत्री तितलोच जबाबदार आसा. आतां जे ज्युडिशियल कमिटीन जो रिपोर्ट तयार केल्लो, सगळो फिरून, सगळें पळोवन, सगळें इन्स्पेक्शन करून, लोकां कडेन उलोवन, कागदपत्रां तपासून, तातूंत मॉविन गुदिनोचें नांव आसा काय कितें? कारण तो रिपोर्ट हो
जाहीर जाल्लो ना. आनी जर आसा गुदिनोचें नांव जाल्यार सरकाराची जबाबदारी की तें नांव जाहीर जावपाक जाय. जर जावना जाल्यार मावेन गुदिनोचें नांव तातूंत कित्याक ना हो प्रश्न सरकारान विचारपाक जाय. कारण लोक हो प्रश्न विचारताच अशें हें सगळें पॉलिटिक्स आसा. आनी ओवरऑल जर सगळें पळयलें जाल्यार सीएमाचो स्टेटमेंट आमी पळयल्लो विधानसभेंतलो. सीएमाचें म्हणणें की कारवायेचेर पयलीं सीएम उलयला, ताचेर कारवाई जाली, ताचेर कारवाई गेल्या आनी ताचें म्हणणें त्या फुडें वचून की 99च्यान खंय हें सगळें इलिगॅलिटीज ह्यो सुरू आसा थंय, खास करून बर्च ज्या जाग्यार आसा थंय. कारण पयलें जें कन्स्ट्रक्शन जालां थंयच्यानच खंय तें सगळें इलिगॅलिटी सुरू जाल्या. कारण एक म्हणजे तें सॉल्ट पॅन म्हणजे मिठागर तें, दुसरें ती जागा ही टॅनन्सीची जागा. आनी जी जागा ही टॅनन्सीचे हातून आसा, अख्ख्या तरेन आसा, थंय कमर्शियल युजा खातीर ती जागा वापरूंक मेळना. आनी जर तशें आसा जाल्यार बर्च थंय कशें उबें रावलें हो प्रश्न आसा. तर सीएमान हो प्रश्न थेट 99 जेन्ना थंय कन्स्ट्रक्शन जाल्लें थंय मेरेन व्हेला आनी थंयच्यान खंय सगळ्यांचीच आतां चवकशी जावपाक जाय. ती चवकशी केन्ना जातली ती जातली. निदान आतां जी लेटॅस्ट परमिशनां जाणें दिल्या तांचेर इमिडिएट खंय तरी एक जाका आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा किंवा ताची एकावंटेबिलिटी म्हणटा ती फिक्स जावची ना काय कितें. आतां तेन्नाच्यान चवकशी करपाक तुमी आनी 6 म्हयने नाल्यार 1 वर्स लायतले. तो मेरेन मरून गेल्ले लोक तांचे जिवाचें कांय हें ना काय कितें, मोल ना काय कितें. काय फक्त प्रत्येक गजाल ही खंय तरी त्या प्रोसिजराच्या हातून ढकलून दिवपाची आनी प्रोसिजर चालू आसा म्हणून सांगपाचें, मॅटर सबज्युडीस आसा म्हणून सांगपाचें प्रत्येक वेळार आनी तें तशेंच त्या शीतपेटींत म्हणटा आमी ताका तें काडून उडोवपाचें हीच पद्दत आसा काय कितें. आतां मावेन गुदिन्होच्या ओवरऑल ताच्या हाचे वयल्यान खात्या वयल्यान खूब लोकांचे प्रश्न आसा. कारण सद्या राज्यांत एक जी 2-3 करप्ट भ्रश्टाचारी जी खातीं आसा तातूंत सगळ्यांत भ्रश्टाचारी खातें हें पंचायत खातें आसा. आनी मिनिस्टराचेर कसलीच एक्शन जायना. कित्याक जायना? हें सिलेक्टीव हें कारवाई करपाचें कारण कितें? मंत्री सुट्टा, डायरेक्टराचेर एक्शन जाता, सेक्रेटरीचेर एक्शन जाता, मंत्र्याचेर एक्शन कित्याक जायना? खरें म्हणल्यार ताचो तेन्नाच राजिनामो मुख्यमंत्र्यान मागपाक जाय आशिल्लो. नाजाल्यार स्वता मावेन गुदिन्होन हो राजिनामो आतां मेरेन दिवपाक जाय आशिल्लो. तो दिवपाचे पयसूच ताचें नांवूय घेवपाक सरकार आतां कचरता किंवा ताचेर अनड्यू फेवर करता सरकार नांव न घेता. हें अशें सगळें हें प्रकरण आसा. आतां प्रश्न कितें येता की जर सॉल्ट पॅनां थंय आसा आनी ती जर बुजोवन थंय जर कन्स्ट्रक्शनां जाल्या जाल्यार ती गंभीर गजाल. हें कोणाक दिसना काय कितें? लोकल एमएलए कितें करता? मायकल लोबोन इतलीं वर्सां कितें केलें? मायकल लोबोन तें केन्ना पळोवना काय कितें? मायकल लोबोक तें खबर ना काय कितें? काय सरपंच ताचो राजकीय विरोधक ह्या कारणाक लागून फक्त सरपंचाचें नांव घेवन घेवन मायकल लोबो आपलें राजकारण करता. खरें म्हळ्यार मायकल लोबोक हो प्रश्न सरकारांनी विचारपाक जाय आनी लोकांनी विचारपाक जाय. तूं लोकल एमएलए, तुज्या दोळ्या मुखार इतली इलिगल कन्स्ट्रक्शनां थंय चल्ल्या आनी तूं ओगी आसा आनी एक ट्रेजिडी जाल्या उपरांत 25 लोक मेल्या उपरांत जेन्ना तुका जाप दिवपाचो प्रश्न येता तेन्ना तूं सरळ काडटा आनी ती गजाल दुसऱ्याचेर मारून दिता आनी स्वताची कात तूं वाचयता. हें कितें? तुका दिसनाशिल्लें भितर कांयच? कारण तुवें ह्या पयलीं तुवें PDA हँडल केल्या. तुका जमनीचे वेव्हार कशे जाता तें खबर आसा. जमनीचें झोनींग तुका खबर आसा. खंयच्या भागांत कन्स्ट्रक्शन करप, खंयच्या भागांत कन्स्ट्रक्शन करप ना, खंयच्या भागांत डेव्हलपमेंट, खंयचो भाग नो डेव्हलपमेंट झोन, खंयचो हिल कट करप ना, खंयचीं शेतां पुरोवपाक जायना, हें तुका सगळें खबर आसा. आनी जेन्ना तुज्या नाकार ह्यो सगळ्यो गजाली घडटा त्या त्या जाग्याचेर तेन्ना तूं कांयच उलयना आनी तूं कांयच करना. आनी आतां सगळें जाल्या उपरांत तूं त्या सरपंचाचे खंय तरी ताका टार्गेट करून तूं तुजी कात वाचोवपाक सोदता. हें कितें प्रकरण? मायकल लोबन ह्या प्रश्नाची उत्तरां दिवपाक जाय. आतां प्रश्न येता तो जे आमी सॉल्ट पॅन सांगला. गोंयांत सासष्टी, तिसवाडी आनी बार्देस कांय भागांत
पेडणे येता हांगा मोठ्या प्रमाणात मिठागरां आसा. हांगचें मीठ पुराय गोंयांत लोक खाता आनी ही सॉल्ट पेन्नां इतली डायवर्सिटीच्या दृश्टीन इतली सुपीक अशी ही मिठागरां आसा की जाचें रक्षण करपाची जबाबदारी ही सरकाराची आसा. ही इको सेन्सिटीव एरिया सगळ्यो आनी सरकार ताजेर कांयच लक्ष घालना. आयज पणजेच्या लागीं मेर्शीचें म्हणजे रायबंदरचें जें मिठागर आसा, जे दिवजा सर्कला कडल्यान रायबंदर मेरेन वता आसतना उजव्या सायडीक जें मिठागर दिसता, थंय दिवसा ढवळ्या कन्स्ट्रक्शनां जावन ती जागा ऑलमोस्ट मिठागरांची जागा कोणी तरी खावन मोकळी केली. हातून सरकारी पक्षाचे लोक आसा, थंय मागीर सील मारचे पडले आनी कितें कितें प्रकरणां थंय जाल्या. दुसरे वाटेन पंपाच्या जे फुडें मेर्शी सर्कला मेरेनची दाव्या सायडीक फोंड्यां वता आसतना ती सगळी मँग्रुव्सची जी हें आसा आनी थंय जी क्रीक आसा ती सगळी पुरयली. ती जागा प्रायवेट न्ही, ती जागा टॅनंट असोसिएशनाची. पूण थंय जर पळयत जाल्यार आतां मोठे मोठे स्क्रॅप यार्ड उबे रावल्या, थंय मोठ्यो मोठ्यो गॅरेजी उबे रावल्या, थंय घरां उबीं रावल्या आनी सगळी जागा खावन मोकळे. सरकाराक हें दिश्टी पडना काय कितें? पुलिसांक हें दिश्टी पडना काय कितें? ज्यो ऑथॉरिटीज आसा TCP आनी बाकीचे कलेक्टर मामलेदार हांकां कांय दिश्टी पडना काय कितें? भ्रश्टाचार वेगळो आसता, तो कोणी लक्षांत हाडले उपरांत तो भ्रश्टाचार जाता आनी अदरवायज तो भ्रश्टाचार जायना अशें कितें आसा? मागीर सरकार कितें करता? कांय म्हयन्या पयलीं सादारण 1 वर्स जातलें भाटीच्या एका तलाट्यान मिठागरांत जाल्लें कन्स्ट्रक्शन इलिगल ताचो रिपोर्ट तयार केलो आनी धाडलो पंचायत संचालनालयाक. जे ऑथॉरिटी आसा तांकां धाडलो, CRZ किंवा आनी जे कोण आसा ते. ताजेर आजूय 1 वर्सा उपरांतूय ताजेर कांय एक्शन जायना. तो घेवन बसल्या सगळे. कारण थंय हात घालप म्हणजे आनी कांय प्रश्न उपस्थित जाता. तेच्या फाटल्यान आसा कोण? हें सगळें कोण करता अशे प्रश्न उपस्थित जाता. सरकाराक जाप दिवची पडटा. आमचे म्हायती प्रमाणे थंय ते एरियेच्या लागीं CM सुद्दां येवन गेला. तांकां दिश्टी पडूं नाका कितें हें. हें जें रायबंदरचें आमी सांगलां ती वचपाची वाट लोकांची थंय सरळ सरळ दिसता. थंय ज्या तरेन एनक्रोचमेंट चलताले किंवा चलता हें सरळ दिसता. थंय एक्शन कित्याक जायना? बाकीचे कडेन आतां जे प्रश्न उपस्थित जाल्या थंय पेडणे तालुक्यांतूय कोणी तरी मिठागरांत रेस्टॉरंट काय कितें बांदलां, क्लब बांदला आनी थंय तें रेस्टॉरंट चलता. ताका आतां सील केन्ना तरी मारला. आतां तो सील खंयच्या राजकीय हातूंतल्यान जाला काय कित्याक जाला खबर ना, पूण आरोप तशे जाता. आतां ही ठरावीक जे कांय एक्शनी दिसता ह्यो सिलेक्टीव एक्शनी दिसपाक लागल्या आनी तातूंत राजकीय जो हें आसा पार्ट तो चड आसा, तो भाग चड आसा अशें दिसता. आतां जो समांतर एक मुवमेंट गोंयांत सुरू जाला, इनफ इज इनफ, जस्टीस फर्दीन रिबोलोच्या नेतृत्वा सकयल तांणी पयरूच सांकवाळच्या लोकांक पाठिंबो दिता आसतना तांणी गंभीर कांय प्रश्न उपस्थित केल्या, निर्माण केल्या लोकांच्या मुखार. तांणी म्हणलां की हिल कटींग जो विशय आसा तो राज्यांत खूब गंभीर आसा. सांकवाळे हिल कटींग करून थंय कन्स्ट्रक्शन जाता, ताका मोठ्या कंपनीची आनी कितले तरी प्लॉट आनी कितले तरी विलास थंय येवपाचे आसा शेकड्यांनी. स्थानीक लोकांचो विरोध आसा. आतां हे विशय घेवन फाटल्या बरेच तेंपा सावन लोक संघर्श करता. सरकाराक ताजें कांय पडून गेल्लें ना. फर्दीन रिबेलोन आतां धमकी दिल्या की आपूण हायकोर्टान वतलो. कारण ज्या तरेन ते कायदे मोडले गेल्या, ज्या तरेन ऑथॉरिटीन त्या सगळ्या कडेन दुर्लक्ष केलां, ज्या तरेन अधिकाऱ्यांनी ताका परवानगी दिल्या, ह्या सगळ्याच्या विरोधात आपूण हायकोर्टान वतलो म्हणून. आतां हो प्रश्न फक्त सांकवाळचो उरूना. ज्या ज्या जाग्यार अशे तरेचे दोंगर कापून, शेतां पुरोवन आनी बाकीचे सगळे नो डेव्हलपमेंट झोनांत ज्या तरेन सगळे कामां जाल्या ती आतां खंय तरी उक्तड्यार हाडपाचो एक नेटान यत्न राज्यांत ऑलरेडी सुरू जाला. तातूंत टॅनन्सीच्यो जागा ह्यो सुद्दां विकून थंय कमर्शियल आस्थापनां कितले तरी आयल्या. हें बरच्याचें प्रकरण हें तशेंच आसा. टॅनन्सीची जागा
मुळात ही कमर्शियल हाचे खातीर यूज करूंक मेळना, ती ट्रान्सफर जायना, ती विकपाक मेळना असो कायदो आसा. पूण त्यो थंय आनी ते खास करून ते मिठागर थंय कन्स्ट्रक्शन कशें जाता हें फक्त उजवाडान आयलां म्हणून बरचे आमी सगळे करता. अशी उजवाडांत न आयिल्ली कितलीं तरी प्रकरणां हीं गोंयांत आसा. परच्याच्या उजो लागल्या उपरांत, जी दुर्घटना घडल्या उपरांत आनी 25 लोक मेल्या उपरांत त्या कमिटीन खूब कडेन अशी वचून इन्स्पेक्शनां केलीं. 86 जाग्याची तपासणी केल्या अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां. आनी तातूंतले 22 जे क्लब आसा ते सील केल्या. आतां हे 22 17 हे नॉर्थ गोवा आसा आनी 5 हे सावथ गोवा आसा. पूण सरकारान सगळ्यो जर क्रायटेरिया वेवस्थीत तपासल्यो जाल्यार म्हाका दिसता की 100च्या वयर 200च्या वयर अशे तरेची ही आस्थापनां सील करची पडटली. आनी एके वाटेन जेन्ना ते सील केलें, दुसरे वाटेन ते कशें डिसील करप हाचे तकले विचार सरकाराच्या तकलेन रोखडेच सुरू जाले. आनी जी सेफ्टी कमिटी अपॉयंट केल्या सरकारान संदीप जकीसाच्या नेतृत्वा सकयल, तिकाच अधिकार दिल्या की तुका जर दिसलें की ते सारकें आसा म्हणून जाल्यार ते तुमी डिसील करा. हें कसलें पॉलिटिक्स? ही कसली पद्दत? हाका कितें अर्थ आसा? तुमी कारवाय केल्ल्याचें एके वाटेन दाखयता आनी फाटल्या दारान तुमी कारवाय केल्ल्यान तुमी दिलासोय दिता आनी ते कमिटीक तुमी ऑथोरायज करता. पयलीं अशे तरेन सील केल्लें हें जर काडपाचें जालें जाल्यार ते एडिशनल कलेक्टरा कडेन तें प्रकरण पावतालें आनी अपिलींग ऑथॉरिटी आशिल्ली कलेक्टर अशा कमिटीक तुमी डायरेक्ट ही ऑथॉरिटी कशी दिता, कित्याक दिता? हातूंत कोणाचो स्वार्थ आसा? हाच्या फाटल्यान कितें हेतू आसा हें सरकारान आतां स्पश्ट करपाक जाय. तशेंच तो जो रिपोर्ट आसा, जो सत्यशोधन जो रिपोर्ट त्या कमिटीन म्हणजे ज्युडिशियल कमिटीन जो रिपोर्ट तयार केला, तो रिपोर्ट खरें म्हळ्यार आतां जाहीर जावपाक जाय. हें सगळें जें जालां, हे सगळे ज्यो इल्लेगलिटीज जाल्या ताका जबाबदार कोण हें जर त्या कमिटीन आपल्या रिपोर्टान जर नमूद केलां जाल्यार त्या लोकां मुखारय येवपाक जाय आनी लोकांक तें कळपाक जाय की ह्या फाटल्यान कोण कोण आसा, कोणाची नांवां त्या रिपोर्टान इम्प्लिकेट केल्या, नांवां त्या रिपोर्टान घेतल्या. पूण सरकार तो रिपोर्ट जाहीर करतले काय कितें? अशे खुबशे प्रश्न आसा. सॉल्ट पेनाचो विशय जेन्ना येवपाक लागलो, मिठागरांचो जेन्ना प्रश्न येवपाक लागलो, तो थेट बायोडायवर्सिटी कडेन ताचो संबंद आसा. पूण ह्या सरकाराक बायोडायवर्सिटीचें कितें पडलां काय कितें? बायोडायवर्सिटीचें इतलें जर पडलां जाल्यार चिंबलच्या लोकांक त्या लेका खातीर, तोळ्या लेका खातीर इतलें मोठें आंदोलन करपाची कांयच गरज पडची नाशिल्ली. कारण ते ऑलरेडी नोटिफाय जाला बायोडायवर्सिटी स्पॉट म्हणून. सरकार वयल्यान ती जागा कमी करता आनी थंय अशे तरेचो एक मॉल हाडटा की बायोडायवर्सिटी पयसूच उरली, तो गांव उद्ध्वस्त सगळो जातलो हाची सोय सरकारान वेवस्थीत केल्या. आनी ताच्या फाटल्यान कोणाचो स्वार्थ आसा हें लोकांक बरे तरेन खबर आसा. तेन्ना लोकांक पिशे करपाचें सरकारान सोडून दिवपाक जाय. विधानसभेत स्टेटमेंट केल्या उपरांत ताका एक वेगळी तरेची सँटिटी आसता. ती सँटिटी हें सरकार पाळटा काय कितें? काय जो प्रश्न उपस्थित जाता ताका कशे तरी करून एक जाप दिवप आनी ती वेळ मारून व्हरप अशें कितें चल्लां काय कितें? आनी विरोधकूय मातशे जर अदीक आक्रमक जाले जाल्यार म्हाका दिसता की ती गोंया खातीर खूब बरी गजाल आसा. विरोधकांनी सरकाराच्या रागाचो आनी सरकाराच्या हाजो पर्वा करपाची कांयच गरज ना. म्हळ्यार सरकार आमचेर कितें तरी कारवाय करतले, सरकार आमचो केन्ना तरी राग काडटलो हाचो विचार विरोधकांनी करपाचो नासता. म्हणून जेन्ना अशे तरेन कोणी तरी आवाज उठयता विधानसभेत, त्या मागीर अभिभाशणाच्या वेळार सुद्दां जर विरोधकांनी तें डिसरप्ट केलें जाल्यार तो लोकशायेचो अधिकार, जे लोक रिप्रेझेंट करता थंय ते जनतेचे प्रतिनिधी आसता आनी तांणी तो तितल्याच नेटान ह्या पयलीं अभिभाशणां डिसरप्ट जावना काय कितें? कितलेशेच वेळा जाले आनी प्रश्नय तशे गंभीर जेन्ना आसता तेन्ना ते डिसरप्ट जाल्या. आनी राज्यपाल हो सरकाराचो प्रमुख आसता, तो सरकार चलयता. ताच्या सयीनिशी आनी नांवानिशी सरकाराचे सगळे डिसिजनां जाता. हें दुर्लक्ष करून चलचें ना. म्हणून राज्यपालाक सुद्दां प्रश्न विचारपाचो अधिकार विरोधकांक आसा, ह्या राज्याच्या जनतेक आसा. इश्टानू, आमी आमचे मनांत जें कितें आशिल्लें, आमी जें कितें पळयता, आमी जें कितें लोकांचे प्रतिक्रिया आमी आयकता,
त्यो तुमच्या मेरेन हाडपाचो आमी यत्न केला. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आणि आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुम्ही सबस्क्राईब करा. तशेंच तुमचे कमेंट हे आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुम्ही घाला. आम्ही ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.